सिराक 37वो आवेसू. खोटे इश्ट. आपूण तुजो इश्ट म्हणून तुका कोणीय सांगत, पूण थोडे इश्ट नांवां पुरतेच आसतात. तुज्या बरोबरचो वो एक इश्ट तुजो दुस्मान जाता तेन्ना तुज्यान सोंसूंक जायना तितली तुका दूख जायना. हे खोटे येवजणे देवान तुका कित्याक रोचली? हो संवसार विश्वासघातांनी भरूंक. तुजो वेळ बरो आसो पुर्यान थोडे लोक तुजे इश्ट जातले, पूण तुजेर वायट वेळ येता तेन्ना ते तुजेर परततले. एके तरेचे तुजे खरे इश्ट आसात. तांकां खरेपणी तुजेर माहेस भोवमान आसतली. तुजेर मायेस भोव नाम आसतली. आनी झगडी करपाच्या वेळार ते आपल्या हातांनी तुजी राखण करतले. तसल्या खऱ्या इश्टाक तूं विसरो नाकाय आनी तुज्या हातान गिरेस्काय आयली तशें ताका तुज्या मनांतलो भायर उडय नाकाय. बूद दिनार. तुका जायते जाण बूद दितात, तांतले थोडे जाण आपल्या स्वार्था खातीर तुका बूद दितले. तुका कोणूय बूद दिवंक येता तेन्ना चोत्राय दवर. ताका तुजे कडल्यान कितेंय जाय तें पयलें सोदून काड. जोरूय तुज्या वयर ताचो स्वार्थ आसा आनी जोर तर तुज्या परोस आपलें पयलें चिंता म्हणून तुका कळोंक ना जाल्यार ती वोस करून घेवपाची ताका कित्याक ताकीद आसा तें पळोवन घे. तूं सारक्या रस्त्यान आसाय म्हणून तो तुका सांगतलो, पूण खरेपणी तुका कितें घडटा तें पळोवंक तो पयस उबो रावतलो. तुजेर विश्वास दवरिनात तांचे लागीं बूद मागी नाका. आनी तुजेर कुण्णाटपणां करतात तांकां तुज्यो येवजण्यो गुपीत दवर. एके वस्तोरे लागीं तिच्या दुस्माना विशीं विचारिनाका. एका भिवकुऱ्या झुजा विशीं, एका वेपाऱ्याक वेव्हारा विशीं, एका गिरायकाक विकपा विशीं, एका हिमट्याक आबारा विशीं, खंयच्याय सुवार्थ्याक दयाळपणा विशीं, आळशाक कसल्याय वावरा विशीं, दिसवड्याच्या वावराड्याक काम सोंपोवपा विशीं, आळशी वावराड्याक व्हडल्या कामा विशीं, हातल्या खंयच्याय एकल्याक तुजो कान दिवं नाकाय. त्या बोलदेक तूं सदांच देवाच्यो आज्ञा पाळपी मनशाचेर आनी देवाच्यो आज्ञा पाळटा ताचेर विश्वास दवर. ताचो आत्मो तुज्या आत्म्या भाशेन आसा आनी तूं चुकताय जाल्यार तो तुजी काकलूत करतलो. ओकेरेक तुज्या अंतस्करणाचीच तूं बूद घे. तुज्या परोस तुका आनी कोणूच अदीक विश्वासी आसचो ना. एका राखण्याच्या कळसार आसलोल्या 7 चौकादारां परोस ताचें अंतस्करण तुका सरळ शिडकावणी दिता. आनी आपलीं पावलां स्वताचे वाटेन व्हर म्हणून भोव वर्त्या देवा थंय प्रार्थना कर. खोरी आनी खोटी जाणवाय समजिकाय प्रत्येक कर्तुबाचो मान जावंक जाय आनी कसलेंय काम हातांत घेवचे आदीं नियाळप जावंक जाय. चिंतना काळजांत मूळ घेतात आनी तांचे 4 फांटे भायर सरतात. बरें आनी वायट, जिवीत आनी मरण हाचेर जीब सदांच सत्या चलयता.
कांय मनीस दुसऱ्यांक शिकोवपाक खूब हुशार असतात, पूण स्वताचे बाबतीन ते कित्याकूच उपकारनात. दुसरे आपल्या हातांनी खूब हुशार असतात, पूण लोक तांचो तिरस्कार करता देखून अखेरेक ते उपाशी मरतात. ताणी सर्वेस्पराचे उपकार जडूंक नात आनी ताचे सवे मातूय जाणवाय नासली देखून तशें घडलें. दुसरो आपणाक खूब जाणार म्हणून समजता आनी आपल्या गिन्यानान जें कितें थोरायलां तें सारकें म्हणून सांगूंक भोंवता. खरो जाणार आसा तो आपले पोरजेक शिकयता आनी ताचे शिक्षक खात्रेचे असतात. जाणवायेच्या मनशाचेर आशिर्वाद देंवतात आनी ताका सगळे भागी म्हणटले. मनशाच्या जिवितांतले दीस मेजलोले आसात, पूण इस्रायलाचे दीस हिशोबा भायले. जाणवायेचो मनीस आपले पोरजे मदें विस्वास जिखतलो आनी ताचें नांव सासणाक उरतलें. मर्यादी भितर रावप. म्हज्या पुता, तुज्या जिवितांत तुजे कुडीक कितें पोचता तें पळय. तिका वायटाक पडटात त्यो वस्तू तिका दिवं नाका, कित्याक जेवणाचे सगळे पदार्थ प्रत्येकाक पचनात आनी सगळ्यांक सगल्यो वस्तू मानतात अशें न्हय. मेजार मांडलेल्यो सगल्यो रुचीक वस्तू तुवें खावंकूच जाय म्हणून चिंतिनाका. जेवणाचे आशेचो जावं नाका. चड जेवल्यार ओर्जीन जाता आनी सगळ्याच वेळार जेवीत रावल्यार तुका पिडा जावंक शकता. हिशोबा भायर जेवून जायते जाण मेल्यात, देखून तुज्या जेवणाचेर ताबो दवरल्यार तूं लांब जिवीत जियेतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.